भाग्यवान पुरुषाचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेरू आयचो दीस तुमच्या जण एकल्यांचो नंदन जाल्लो आशिर्वादीत जाल्लो बेसवानी भरलो दीस जावं दी. तुमी वेता आसतना येता आसतना तो देव तुमकां राखूं दी आनी सांबाळूं दी. तुमचे भितर आसते खंत बेजारे अस्कत काय आज तोचो देव तुमचे तोंड पयस करूं दी. आज 185 दिसाची ही बासुणी जावन आसा. 185 दिसाची ही बासुणी अशी आज आमकां म्हणटा की देवाचे उतार जेरेमिया प्रवाद्या पुस्तकान 29:9 ओळी 17 जेरेमिया चॅप्टर 39:17 आमकां उतार म्हणटा. पूण त्या दिसा हांव तुका राखतलो उलयता तो सर्वेस्पर. पूण त्या दिसा हांव तुका राखतलो उलयता तो सर्वेस्पर. आज आमचो देव आमकां राखते आसा. हर एक दिसा आमकां सांबाळटे आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू एक मोठवी गडीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. सो परच्या दिसा एक पैणार वेच्या एका कुटुंबाची एक अवघड जावचेर आसल्यांत देवान तांकां राखलें. कित्याक म्हळ्यार ही कुटाम एका गाडयेर 4 व्हिलरार ती पैण करून एका सुवातेर वेताली आनी वेता आसतना कंटिन्यू सांगता ताणें म्हणलें की एक काम करया आमी तेर्स सुरू करया. कित्याक म्हळ्यार आमी मागणें करया. आनी सगळे तेर्स करून मुखार वेता वेता आसतना मुखले लॉरेचे ब्रेक फेल जाले आनी ती लॉरी सडनली ताच्या गाडयेक इतल्या फास्ट लागचेर आसली की त्या ड्रायव्हरान क्विकली म्हणल्यार बरी. कित्याक त्या मागणेच्या आदारान म्हणल्यार बरी मागणेचे त्या सक्तेन म्हणल्यार बरी ड्रायव्हरान गाडी मुखली लॉरी रायट घेता आसतना आनी लेफ्टान आपली गाडी काण सोडली. आनी म्हज्या मोगाचे न्हू लॉरयेच्या त्या अवघडांतावन देवान तांकां राखून व्हेलें. आनी ती म्हणटात की देवान आमकां राखले. देवान मनशान न्ही. जाफरो ड्रायव्हरान जाफरो ताच्या कुटुंबाचो तो व्यक्ती जाफरो जाणारी तो ताका कितें देवान ते स्वता जाणवाय दिली. जेव्हा शीत गेले पळय जाल्यार ती लॉरी आपटाताली आनी सगळे मरून वेताली. कित्याक म्हळ्यार लॉरी फास्टर आसली ती. म्हज्या मोगाचे न्हू सडनली ताणें गाडी रायटा काडली आनी सगळी सेफली वाचली. गाडयेकी कांय जावना गाडये भितर आसल्यांकी कांय जावना. आनी ती म्हणटाली ब्रदर आमकां देवान राखले
आज आमकां जेरोमिया प्रवक्त्या पुस्तकांत 22:30-9 ओळी 17 म्हणटा. जेरोमिया चॅप्टर 39 वर्स 17 म्हणटा की पूण त्या दिसा हांव तुका राखतलो उलयता तो सर्वेस पौर. आज अवघडात हांव, अनवतात हांव, विघ्नात हांव, केस्तीत हांव, गर्गात हांव, ह्या उत्सव मुळयत हांव देवान आमकां राखून उरोवंक जाय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू परतून म्हणटा की आनी तूं भियेताय त्या लोकांच्या हातांत तूं पडचो न्हय, कित्याक हांव तुका खरेंच राखतलो आनी तूं तालवारी वरवीं मरचो न्हय. तुजो जीव लुटीचो माल कसो तुका मेळटलो, कित्याक तुवें म्हजेर विस्वास दवरलाय उलयता तो सर्वेस्पर. कित्याक तुवें म्हजेर विस्वास दवरले त्या खातीर आज हांव तुका राखतलो. ह्या कुटुंबाच्यांनी जेन्ना गाडयेन बसले तेणी कोंत करून तेर सुरू केलो, आमी मागणें करया. खंय आमी मागणें करता थंय देवाचें 1000 पावण आसता. स्वयं देव आमच्या सांगात आसा. त्याच देवान जेन्ना गाडी सोडच्या व्यक्तीक जाणवायन बरले की शिदा वचनाका, क्विकली तुजी गाडी घुंवडे आनी अवघडात हांव तुमकां राखून व्हरतलो. आनी देवान तांकां अवघडात हांव राखून व्हेलें. म्हज्या मोगाचें न्हू आमचो देव विस्वासी, आमचो देव दयाळ, आमचो देव काकूदार, आमचो देव आमच्या सांगाता हर एक दिसा आमच्या जिविताच्या पैना तो आमच्या मुखल्यान वेता. त्या खातीर इजाया प्रवक्त्या पुस्तकांत 22:5 ओळी 2 आनी 3 म्हणटा की हांवच तुज्या मुखल्यान वेतलो. हर एक तुज्या मुखार आसता पर्वत दोंगर हांव समतोल करतलो आनी केदी उडली ती काश्यांची दारां आसूं दी, लोंकडाचे आडंबे आसूं दी, हे सगळे हांव मोडून उडयतलो आनी हांवच तुमचो देव जावन रावतलो. मोगाचें न्हू एक घडी असल्या देवाक आमी अर्घा दिवया, असल्या सडवंदराक आमी स्तुती करया, वाकणया. एक घडी आमचे तळे दांपया. बगळा बापा तुका आमी अर्घा दिता. बापा वायटा विघ्ना अनवरात हर एक दिसा तूं राखून व्हरताय, सांबाळून व्हरताय. बापा तुज्या मोगान तूं आमकां भर नासाय, तुजे काकुतीतय आमकां एक कर नासाय. बापा तुवें केल्ले आमच्या सगळ्या जिवितांत जी कितें असर हें केलें हर एक दीस आमकां राखून व्हेलें, सांबाळ व्हेलें, तुवें केल्ल्या सर बऱ्यापणा खातीर काळज जाता आमी तुका अर्घ दिता, वाकणटा आनी दिनवासता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आज एक अपुर्बायेचें उतार आमी नियाळटा. आयचें उतार जावन आसा गे मार्का प्रमाणे शुभवार्तांत 22:1 ओळी 14. मार्क चॅप्टर 1 वर्स 14. जुवांव धर्न बंदेन घाल्ल्या उपरांत जेजू गलिलायांत येवन देवाची शुभवार्ता परगट करूंक लागलो. ओळी 15 म्हणटा तो म्हणटालो वेळ भरती जालो. तो म्हणटालो वेळ भरती जालो, देवाचे रास लागीं पावला, पातकी जिणे बदला आनी बरी खबर सतमाना आनी बरी खबर सतमाना. हांगा म्हणटा की पळय जेजू म्हणा लागलो की वेळ भरती जालो, वेळ भरती जालो, देवाचे रास लागीं पावला. हर एकल्याक देवाचे रास लागीं पडला म्हणल्यार संवसार एंड जाता म्हणल्या विशयानी हांगा हर एकल्या पातकाक नाश जावंक जाय. जेजू क्रिस्ताक सोमी आनी सडवण स्विकार करूंक जाय. पातकाचो रास नाश जावंक जाय. हांगा म्हणटा की देवाची तर पळय वेळ भरती जाला, देवाचे रास लागीं पावला, पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. बरी खबर हर एक बरी खबर सत मानूंक जाय. बरी खबर आमी अनुभव करूंक जाय. बरी खबर म्हज्या मोगाची न्हू हर एक दिसा आमचे जिबेर आसूंक जाय. पाताक हर एक घडी आमकां सगळ्या वाटेंतून विंगड करते आसा. त्या खातीर म्हणटा पळय आमकां इजाया प्रवक्त्या पुस्तकांत 22:50 आनी 9 ओळी 1 म्हणटा. आयजाया चॅप्टर 59 वर्स 1 म्हणटा की आज देवाचे तर अपुर्बायेन आमकां म्हणटा की पळय सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक पळय सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक सकना तसलो मोठो हात न्हय. त्याचे कान आयकूंक सकनात म्हणजे तितले बेरे न्हय. ताचे कान आयकूंक सकना तितल्या म्हणल्यार बेरेय न्हय. बगार तुमच्या अपराधा वरवीं बगर तुमच्या अपराधा वरवीं तुमच्या मध्ये वेगळा सार जाला. तुमच्या देवा मध्ये वेगळाच आमच्या अपराधाद्वारे दिसान दीस म्हज्या मोगाचे न्हू आमी ल्हान व्हड सुखी करनत आसा. थोडे पडे महापातकांत आमी सांपडते आसा. म्हयन्याक एक पटी बरो अपुर्बायचो कुमसा जाय. पश्चाताप करया म्हज्या मोगाचे न्हू. पातांक जायते पटी आमकां देवतान पयस करता. आमी हाता घालची कामां ब्लॉक करून दवरता. पातांक जायते पटी आमकां ब्लायंड करून दवरता. त्या खातीर पळया उत्पत्ती पुस्तकांत 22:4 ओळी 7 आमकां म्हणटा. जेनेसीस चॅप्टर
4 verse 7 आमकां म्हणटा की जर तूं बरें करशीत जर तूं बरें करशी कित्याक कित्याक तूं मानवंक नचो वळी 5 आमी वाचच्या वळी 5 आमी वाचच्या पूण कायन आनी ताची बेटोनी ताका मानवली ना कायनाची आनी कायनाची बेटोवनी देवाक मानवाल्ली ना देखून कायनाक कठीण राग आयलो आनी तेन्ना ताचें तोंड बावलें आनी कायना कठीण राग आयलो आनी ताचें तोंड बावलें ताचे तोंड बावले कायनाचे तोंड बावून गेले कायनाक राग येयलो कित्याक आबेलाची बरी देवान स्विकार केली कायनाची बली ताका मानवनातली त्या खातीर कठीण कायना राग येयलो आनी ताचे तोंड काळे जाले बावून गेले आतां देव म्हणटा पळया तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हळें तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हणलें तूं कित्याक रागार जाला तूं कित्याक रागार जालें आज रागार कायन जाला म्हणून देव शांत बसूना देव थंड रावना देव कायनाक विचारता कायन तूं कित्याक रागार जालें जर तूं बरें केल्लें वयत जाल्यार कित्याक तुवें मानवंक नजो आज आमी बरें करता जाल्यार बरें जिवीत जियेता जाल्यार खंडीत जावन आमी देवाक मानवता त्या दळा जुवापण शिपत आमी 14 आनी 14 वळी म्हणटा की जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 म्हणटा की म्हजें नांव वॉट एवर जे कितें तूं माग तें तुका प्राप्त जातलें तें तुका मेळटलें प्रत्येक तरेन जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स 7 आमी कंटिन्यू करया तूं जर बरें करशीत जर तूं बरें करशी तूं कित्याक मानवंक कित्याक तूं मानवंक नजो मुखार जर तूं बरें करिना जर तूं बरें करिनासतना रावचें हें देवसराचें काम जावन आसा देवसर कितें फटकिरो तूं कित्याक बरें करते कित्याक बरें जिवीत जियेते घट्ट पियोन राव आज संवसार गंमत आसा खुशालकाय आसा जे जाय तें तूं कर कित्याक तुजें रास तूं आणखी तरणाटो तुजी प्राय जावना तूं म्हातारी जावं न्हय आज वेळ आसा जितलो वेळ आसा आज गंमत करून राव हे सगळे देवसराची कुतांत्रां जावन आसा मुखार वचचें आमी जर तूं बरें करिनाय जर तूं बरें करिनाय पाताक तुज्या दारा लागीं पाताक रावतले तुज्या दारा लागीं परत करून रावतले पाताक तुज्या वेट करनासा पाताक तूं आमच्या दाराली वेट करनासा आज म्हज्या मगच्चे न्हू आमी पातकां पाठ करूंक जाय एक नवें जिवीत बरें जिवीत आमचे भितर नवसरणी जावंक जाय आमी पश्चाताप कर नवें जिवीत घेवंक जाय न्हय एकच लेवल आमी जियेते रावचे न्हय म्हज्या मगच्चे न्हू देवसार फटकिरो तो आमच्या जिवितांत बरें जावंक दिना बरें जावन असो म्हण ताची मांडावळ आमी बरें जायचे उदरगती पावचे म्हणून ही देवाची मांडावळ जावन आसा उत्पत्ती पुस्तकांत 20:20 वळी 13 म्हणटा की देवाचो आशिर्वाद हर एक दिसा ग्रेस काडटा कित्याक इसाकाक प्रत्येक देव अति ग्रेस केलो कित्याक म्हळ्यार देवान ताचेर आशिर्वादीत केलो आज म्हज्या मगच्चे जायते पटी आमी सांपडटे आसा एकडी आज आमच्या अंतस्करणाची तपासणी करया आज शुक्राच्या दिसा जे जुबळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर म्हजे काळीज तुज्या काळजा सारखे साम चॅप्टर 51 वर्स 10 म्हणटा की एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा एक नवो थीर आत्मो आज म्हजे भितर घाल पवित्र आत्म्यान आज म्हाका भर म्हजे भितर पवित्र आत्मो आज दुखेस जायना जावचे खातीर पाताक आमकां देवाच्या सत्यतान मेकळे करता आज माग्या सोम्या एक निर्मळ काळीज आज म्हाका रचून दी कोणाकी दुखयनाशे कोणा वायट करिनाशे संवसाराच्या खोट्या वोंदवण्यांत आमी सांपडानाशे म्हज्या मोगाचे न्हू आज एक बरें जिवीत जिवंक आमी प्रयत्न करया आज आमी निश्चय करता जाल्यार आमचो विस्वासी देव आमकां सदांच आमच्या सांगात रावन ह्या वायटांतल्यान आमकां सुटका लाभून एक नवें जिवीत आमकां तो फावो करतालो एगडी आमचे दोळे धांपया आज हे माग्या एगडी ह्या गायनात भाग घेत आसतना आमचे काळ सामाना सोम्याक दिवया गायनाद्वारे सोम्या अर्घा दिवन हांगा अशें 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नाव कळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ए धन्या तुका नाव सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नाव कळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ए धन्या तुका नाव सोम्या वडवी तुझी
फळांनी नेतयोय विविध रस्नामधलो मनशा उंच बारलोय तुझ्या सारख्या रुपीर केलय तुका नाव वाटा येसोम्या वडवीक तुझी गाता तुझे नाव वाकळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाटा येसोम्या वडवीक तुझी गाता म्हाका जिवीत तुवें दिले मोगाळ कुटुंब फावो केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागले जीवन पावन केले तुका नाव वाडटा येसोम्या वडवीक तुझी गाता तुझे नाव वाकळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाडटा येसोम्या वडवीक तुझी गाता तुझे नाव वाकळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाडटा येसोम्या वडवीक तुझी गाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या काजन भयणीक सुमार 3 म्हयने जावन कठीण पाट दूख आसलें. ती पाट दूख गूण जावच्या खातीर पेटिशन घाल्लें आनी पेटिशन घाल्लें आमकां डिवायन मर्सी ग्रुपांत हांव न्हू देवाचें उतार आयिल्लें आनी तें आमी सकाळीं सांजेर प्रेयर करताल्या. प्रेयर करतना सांगून हाडलें आमी आनी ते वर्ड ऑफ गॉड येवन 3 दिसांनी ताजो MRI स्कॅन काडलें. रिपोर्ट पळयतना रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आसा. त्या खातीर हांव देवाक अर्घां दितां आनी खंय ना रिपोर्टान सांगलां खंय भियोवची गरज ना. सकट सामा आसा आनी इल्लेशें खाली इल्ले प्रॉब्लम हाडांचे शिरांचे आसाचेर ते इल्ले ताका वखद दिता म्हूण सांगलां. येदे व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्या देवाक काळजान तावन अर्घां दिता. हालेलुया हालेलुया. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या ग्रुपाक तशें पाद्र्याबांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सदांत तुमच्या खातीर मागता आमी. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव आशा. हांव म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक आशेता. पयली टेस्टमनी म्हाका इरेग्युलर पिरियड आसली आनी हांवें यूथ प्रेयरान पेटिशन धाडिल्ली आनी हांव जेन्ना शुक्रारा दिसा हांवें फास्टींग केल्ली आनी 10 वर्ड्स ऑफ गॉड 10 फावटी रिपीट करतना म्हजे पिरियड प्रॉब्लम समज जाले आनी इतले बरें आजाप केले जेजूक हांव थँक्यू म्हणटा. इतले मात्र न्ही, बरेच तरेचे ऑनलायन लायव्ह मागणे जातना हांवें साक्रामेंताचे जेजू कडेन 1 फावटी म्हाका आपड म्हणले आनी हांव जाणा आसली की तो मात्र म्हाका आपडटा आनी ताणें म्हाका आपडून म्हजे इरेग्युलर पिरियड्स बरे केल्याक ताका हांव थँक्यू म्हणटा. आय लव यू जेजस. आनी म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या आनी म्हज्या फ्रेंडा मदें थोडो मनस्ताप आसलो आनी हांवें पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आदार म्हणले वर्ड्स रिपीट केली आनी ते मनस्ताप बरें जावन आतां आमी बरे आसा. इतल्या वेळ आजाप केल्ल्या धन्य देवा काळजांतल्यान उपकार बावडटा आनी आमच्या खातीर मागणें केल्ल्या डिवायन मर्सी टीम ब्रदर प्रकाश तांकां थँक्यू म्हणटा. थँक्यू जेजस. आनी म्हज्या कुटुंबाच्या संध्याक राखून दवरल्या म्हज्या सुम्याक हांव सदांय अर्घां दिता. आय लव यू जेजस. आय एडोर यू जेजस. आय प्रेज यू जेजस. हालेलुया हालेलुया.
5 बासुणयो आम्ही सांगता म्हणून म्हणूया आणि 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Psalm chapter 10 verse 17. सर्वेस्परां दुबळ्या धाकट्याचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजाक तूं बळ दिताय, तांकां तूं कान दिताय. Psalm chapter 16 verse 5. सर्वेस्परां तुझ मुझे दायज, तुझ मुझे पात्र, तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृश्ट. Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकळ्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 31 verse 24. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य या आणि थीर रावा. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्परां सदांच म्हज्या दोळ्यां मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीस आलसो ना. The Lord, हांव आशा, हांव म्हजे जिवितांत जाल्ल्या 2 गणिताची साक्ष दिवंक आशेता. पयलीं आमच्या घराचे इनवर्सी खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडिल्ली आनी ताणें म्हाका वर्ड्स ऑफ गॉड दिल्ले. हांव आनी म्हजी मम्मी आनी तशेंच म्हजो भाव सदांय म्हणटाले हांव, आनी तशेंच एनवर्सी आयल्यार हांवें टेस्टामनी दिता म्हणलें. आनी एनवर्सी आमकां पोस्टा मुखांतर ताणें धाडून दिल्ले, जाल्यारय ते मेळोंक वस्तू घाळाय जाल्ले आनी आमकां भिरांत दिसली. परतेन आमी वर्ड्स ऑफ गॉड कोंताच्या तेर्सा मुखांतर म्हणल्या आनी आमकां पोरच्या दिसा एनवर्सी मेळ्ळे. इतले व्हड आजाप केल्या जेजू क्रिस्ताक थँक्यू म्हणटा. तशेंच दुसरी म्हज्या मम्मीक रातीक पयर मस्त मोशन सुरू जालें आनी भिरांत लागली. खंय वेचे ह्या राती म्हणचेंतले आनी तितल्यारच ती कोंत घेवन वर्ड्स ऑफ गॉड रिपीट करूंक लागली आनी तिका थंय न्हीद आयली. इतले बरें आजाप केल्या जेजूक थँक्यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या खातीर मागणें केल्ल्या, स्पेशल मागणें केल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक थँक्यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. आय एडोर यू जेजस and I love you, my dear Jesus. Thank you. Thank you. Hello, I am Asha and I am calling from the States. On Saturday 23rd, I was doing a lot of work and I was overwhelmed by the lot of work that I had. And in the evening, when I was headed to my friend's house, I took 2 bracelets and a ring and I thought, let me just take it there and then wear it. Due to the many chores that I had and my mind was busy, I completely forgot that I had put it in a box. But after I went to my friend's house, I was looking for the bracelets to put it on and the ring and I couldn't find it. I looked for it everywhere and I still could not find them. I was very upset. I looked for it in the car. I came back home. I deep cleaned my house, pulling everything out, looking into each and everything, vacuum, and I still couldn't find it. I was afraid that if I had dropped it between my house and the car and if someone picked it up. On Monday, September 25th, I sent a prayer request to the Divine Mercy team requesting for prayers. They sent me Philippians 4 verse 6, Psalm 118 verse 6 and 7, Psalm 34 verse 19. I began to pray the word of God every day, and on Wednesday, September 27th, that night, I found them in the same box. Also, I would like to thank and praise God, as a couple of weeks ago, I had lost a earring, but I hadn't looked for it and I didn't pray for it because I didn't know where I had lost it. But the weekend, I went to my son's restroom and I decided I wanted to wipe the door of the restroom. And as I sat down, I did see my earring. I'm very grateful and I praise and thank God for all the miracles in my life. I'm not sure how that earring ended up in that place, but I really thank God for showing me the directions in my life. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. एकडी आमची तळे दांपी आमच्या मोगाचें मोगाळा बापा, आज आमची अस्कत काय उणेपण हे सगळें तुका कळीत आसा. आमी अस्कत सुम्या परतून परतून त्याच खोंडात आमी पडून आसा. बापा, तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर, वायटच्यातून आमकां निवार, काळोखाच्या पदवेंत आमकां सुटका लाभय. सुम्या तुज्या भाग्यवंत रक्तान आमकां नितळ कर. सुम्या सुम्या सगळ्या वायटांतून आमकां सुटका लाभय. सुम्या पश्चातापाची कृपा आमकां लाभय. सुम्या
सोम्या आमी केल्या हर एका वायट तर आमकां निवार सोम्या आज आमी तुझ्याले परत मागता सोम्या आज प्रत्येक तरान इस्रायल त्या स्वदेशाचे झगडे झूज सोम्या सगळे ते राष्ट्र आमी तुज्या मुखार दवरता सगळे कुशिले गांव तुज्या मुखार दवरता समाधान त्या गांवांत शांती त्या गांवांत प्राप्त जावं दी सोम्या उसामुळे सगळी थंय पयस जावं दी सोम्या आज दया दाखय काकूत कर सोम्या आज तुझ त्या स्वदेश समाधानाचो दातोर जावन राव सोम्या आज दया दाखय जण एकल्यांचेर म्हणून तुझ्याले परत आमची कितली भावबीण त्याचो वावर करता तांकां राखून व्हर सांबाळून व्हर सोम्या तुजी कृपा तांची जिवितांत देवय आज मागता कोणाचें ऑपरेशन आसा आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणचेतन आसा लास्ट स्टेजीर आसा आज कोण कश्ट जातात सोम्या तांची बिरमत पाव सोम्या तांची काकूत कर सोम्या तुज्या नांवान जण एकल्यान जैत मेळून दी आशिर्वादा जण एकले अनुभव करून दी म्हणून तुज्याले परतून मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आमी एनोस केल्ल्या प्रमाणे कोण वेळ आसा जाल्यार अर्दे वर संवसारांतल्या जण एकल्या लोकां खातीर मागोवंक व अर्द वेळ तुमकां मौन आसा जाल्यार ह्या वॉट्सअप ग्रुपार तुमी कॉन्टॅक्ट करियेत. तुमचो वेळ अर्द घंटो एक कोंताचो बरो तेर्स आनी एक दैवीक असो तेर्स आमी तुमकां ते मागीर कॉन्टॅक्ट करतले हांव त्या खातीर तुजो नांव तुजो वेळ खंयचोय जावन 10 तो 10:30 जाफरो 10:30 तो 11 जाफरो 1 खंयचोय वेळ राती 11 12 1 2 3 खंयचोय वेळ अर्द घंटो सोम्याक दिवंक संवसारांतल्या जण एकल्या बाबडी खातीर मागोवंक आमी 1-2 म्हयने आमी मागया सगळ्या संवसारांतल्या लोकां खातीर जाता तितले आमी हेरां खातीर मागोवंक आज सुरू करया. तशेंच म्हज्या मोगाचें आमचे रेसिडेन्सी रिट्रीट 27, 28, 29 जण एकली म्हज्या मोगाचें कोण वेळ आसा येया हे 3 दीस सोम्या सांगता आमी एक रावया. तशेंच म्हज्या मोगाचें होली क्रॉस चर्च कुर्ला वेस्ट 18 ऑक्टोबर 7:30 ते 9 अर्गवाकणी पवित्र सक्रामेंताची विशेष आराधन प्रत्येक तरां इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश आसतले एकामेका सांगा व्हडा संख्यात येया. तशेंच म्हज्या 19, 20, 21 ऑक्टोबराच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च पार्क सायट विक्रोली वेस्ट म्हज्या मोगाचें 3 दीस सांजेचें कन्वेन्शन आसा 19, 20, 21 येया व्हडा संख्यात आनी सोम्याची दैवी सकत आमी जण एकली अनुभव करया. तशेंच 21 संडे 21 तारीख शनिवाराचो दीस जावन आसा 21 तारीख शनिवाराचो दीस जावन आसा. शनिवाराच्या दिसा ज्ञान आश्रमान सकाळी 9 तावन 4 वरां पर्यंत 1 डे रिट्रीट आमची त्या आस्वतार आसतली. दायकान म्हज्या मोगाची त्या आस्वतार आसते जण एकले येया व्हडा संख्यान एक दीस आमी सोम्या सांगता खर्च करया. इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश त्या सुवातेर शिकोवन आराधना मागणें आसतलें. म्हज्या मोगाचें ह्या सगळ्या मांडवळ्या खातीर जण एकले मागया आमी आनी सोम्याची वर्ती सकत वर्ती कृपा आमी जण एकले अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी जण एकले आयकुया. देवाक आमी अर्घां दिता. जायते तरांच्या पिड्यांतले म्हाका निवारला. हांवें ब्रदर प्रकाशाक 2-4 फावटी मागणे घातलेले म्हजे बसत मागात म्हणून. म्हज्या पोटान दूख आसले, म्हज्या भुरग्याच्याय पोटान दूख आसलेले. आतां ते डॉक्टराकडे दाखोवन आतां बरें जालें आनी म्हाजे रिपोर्टूय नॉर्मल जाल्यार हांव देवाक अर्घां दिता. तशेंच हांव मागता सदांकाल आमच्या ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक बरी भलायकी फावो कर आनी तांकां देवाचें उतर प्रगट करता आसतना तांकां जायतो तुजो भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण हांव मागता. हांव टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हागेल मम्मी ग्रेटाले. म्हागेल मम्मीन घरा कडेन एक दुकान भाड्या दिल्लें आनी तो रेंटवालो दुकान चलयती आसलो पूण तो सारको भाडी दिनासलो मम्मीक रेंट दिनासलो आनी करंटा बील बी भरनासलो. स्टार्टींग भरलेलें तेणें मागीर तेणें भरची कमी केलें आनी तेणें डिपॉजीट बी दिल्ली आमकां. तेणें आमकां रेंट दिवची बंद केले नंतर आमी ते डिपॉजिटाच्यान कट करून घेयले अमावंट. मागीर तो खुबूच रेंट दिवची कंप्लीट बंद केले. तशें म्हणून आमी ताका सांगलें तूं खाली कर म्हूण. मागीर तो खाली करूय बी रेडी ना आसलो. मागीर सांगून तेणें खाली केलें पूण मम्मीन ते कसले बी पयशे दिवचे ना आसले. मागीर तो घरा कडेन येवन मम्मी कडेन झगडूं लागलो तुवें पयशे दिवूं जाय
नाजाल्यार आपूण पोलीस कंप्लेन करता म्हूण अशें करून तिका खूब टॉर्चर करूं लागलो. ती खूब टेंशन जालें. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशा टिमाक पेटिशन घायलें. मागीर तेमी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. मागीर ते वर्ड ऑफ गॉड मम्मी सदां निमते म्हणटाली. डेली रिडींग करताली ते वर्ड ऑफ गॉड. मागीर तशें करून हळू हळू तो येवचो कमी जालो. कंप्लीट कमी जालो. एक 6-7 मंथ्स जाले आतां तो येवची कमी जालो. आतां लास्ट 2 वीक्स बॅक आमकां न्यूज मेळ्ळें की तो हुशार ना आसलो म्हूण. तेका हेल्थ इश्यूज आसले तशें म्हूण तो सरला म्हूण. तेगे आत्म्या खातीर शांती मागता आनी थँक्यू म्हणटा ब्रदर प्रकाश आनी तेगे टिमाक आमचे खातीर मागले खातीर. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया. म्हजी आकय तिचें नांव स्टेला डिसोसा. ती कुंदापूर आनी ती 4th स्टेज कॅन्सरांत आसली आनी तिका किमोथेरपी आसली. पूण परच्या दिसा तिका बॉम्बे आपोवन व्हेले आनी थंयसर तिचे परती रिपोर्ट परत्यान काडूंक सांगले आनी काण जाते ट्रिटमेंट दिता म्हूण डॉक्टर म्हणा लागलो. आनी मस्तू तिका खर्च आसले आनी जाल्यारय कश्ट काण तिचे आमी पुरा रिपोर्ट काडल्या आनी रिपोर्ट पळयत रिपोर्ट व्हेरी गूड आसा म्हूण सांगूंक लागलो डॉक्टर. आनी तिका इतलो की किमोची गरज ना म्हणून डॉक्टरान होप दिले. डॉक्टरा मुखांतर जेजून उलयल्ल्याक धन्य देवाक अर्घ दिता. आमी तिच्या खातीर ऑनलायन आसा 10-3 वरां हांव आनी मम्मी पेटिशन धाडटले आनी मागणी आयकतले आनी वर्ड्स ऑफ गॉड कोंताच्या मुखांतर तेरसा मारिपात आमी म्हणटले आनी आमच्या कुटुंबाकी आमी ते वर्ड्स ऑफ गॉड धाडले. देवान आजाप केल्ल्याक थँक्यू म्हणटा आनी ब्रदर प्रकाश तुमकां थँक्यू आनी दिवान मसी टीम थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका पेटिशन धाडूंक आसा, टेस्टिमनी दिवंक आसा. हांवें हांगा सांगिल्लें म्हज्या नातींक काम मेळोन पास जावन काम मेळ्ळ्यार टेस्टिमनी दिता म्हणून. केऱ्यानाक काम बरें मेळ्ळें. शाशाकी पास जालें आनी काम मेळ्ळें. देवाक आर्गां. देवान भरपूर आमचेर बेसांव घाला. देवाक थँक्यू सांगता. आर्गां तुका दिसूं, महिमा तुका दिसूं. ब्रदर प्रकाशाक तुका देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीस.